फोण्या काँग्रेस अडचणीन आयल्या अशें दिसता आनी फुडल्या काळांत तातूंत वाडय जावं येता अशें वातावरण जालां. काँग्रेसीचो आमदार रवी नायकाचे दोनूय पूत भाजपान गेल्या उपरांत काँग्रेसीचो मुखेली वसंत शिरसाट बिरेस्तारा मोगोपांत आयिल्ल्याचें मोगोपान जाहीर केलें. त्या भायर आनीक 50 काँग्रेसीचे वावुरपी मोगोपांत वचूं येतात. मोगोपा म्हणटा हे काँग्रेसवाले मोगोपांत येतात ताचे फाटले कारण मोगोपान फोण्या प्रभावीपणान चलयल्ले काम. बरोच तेप आमदार आशिल्ल्या फोणेच्या राजकारणाचेर लोक खूश नाशिल्ल्याचेंच तातूंतल्यान दिसून येता. केतन भाटीकार सांगता. जशें की तुमी जाणा मदीं म्हजेर एक फेक फेब्रिकेटेड केस घाल्ली सेक्शन 17A लावन ताचेर म्हजेर एरेस्ट वॉरंट काडलो आनी कितें केलें इशू आनी तें म्हाज्या म्हाजो ल्हान घर हांवें मोडलें ताचेर तांच्यांनी मॅसीव हील कटींग दाखयलें ते प्रॉपर्टी 300-600 square meter आशिल्ली टोटल जालें ताचेर आतां ती केस चालू आहा. सेम केसीचेर सेम प्रॉपर्टीचेर म्हाजे परत उबी आतां एक केस घाल्ली आहा. सेम सेक्शन लावन फोण्या डेप्युटी कलेक्टर केदार नायकान म्हाजेर ऑलरेडी ताजेर इन्क्वायरी चालू आहा आनी हांव ती 100% जिखतलो म्हाका ताची खात्री आहा. आतां मडगांवच्यान परत केस जाल्यार परत KFR घालतलो. विशाल कुणेकर डेप्युटी कलेक्टर मडगांव सोंपलो की म्हाका दिसता ते पणजे वतले. पणजे सोंपले की दिसता म्हाका सावड्ड्या वतले अशें दिसता. 40 कॉन्स्टिट्युएंसीर म्हाजेर ते केस घालतले. गोंयान रेप जावपाक लागल्यात, गोंयान घोडेखोरी जावपाक लागल्यात, गोंयान मर्डर जावपाक लागल्यात. ते सगळे एका सायडीन करून जे कोण बीजेपी गव्हर्मेंटाचेर उलयता तांकां फोणान कसो घालपाचो ताजेरूच म्हाका दिसता तांच्यांनी डिपार्टमेंट दवरलाय. फोण्या CCTV चालू ना, फोण्या कितें जाय काय जाय सांगूं शकना. फोण्या परिस्थिती हॉस्पिटलाची कितली दयनीय आहा हे सगळ्यांक खबर आसा. सो फोण्या जॉब्स ना भुरग्यांक, फोण्या लायटीचो प्रॉब्लेम, उदकाचो प्रॉब्लेम हे सगळें सोडून म्हाका असल्यो ऑर्डरी म्हाका दिसता हे पावत रावता. काँग्रेसीक निश्चित दिका नाशिल्ल्यान आपणे हो निर्णय घेतलो. आदलो यूथ काँग्रेस मुखेली वसंत शिरसाट सांगता. गव्हर्मेंट आशिल्लो काँग्रेसीचो जेन्ना कामां जातालीं पण आतां कांयच कामां जायना. आतां अशें जालां की एकटो ह्या पार्टीन एकटो त्या पार्टीन म्हटल्यार आमकांच कळना की आमी कोणाक सपोर्ट करपाचो. आनी दोतोर जे लोकांचें काम करता निस्वार्थपणे जें काम करता तें आमकां आवडलें. हांवें म्हाजे वांगडी आसा तेंचे कडेन उलयलें आमी की कितें करया. सो सगळे जाण म्हणपाक लागले की आमकां डॅवलॉपमेंट जाल्लो जाय, आमची कामां जाल्ली जाय. लोकांक आतां लायटीचे उदकाचो सगळो प्रॉब्लम आसा आनी जसो दोतोर सकाळ पळयना रात पळयना सगळ्या लोकांक पावता तेंच आमकां आवडलें आनी आमी त्या खातीर आज सरा खातीर एमपीन प्रवेश केल्लो आसा आनी आमी ह्या इलेक्शनाक तांकां जिखून हाडपाचो भरपूर प्रयत्न करतलो. गोवा 365 खातीर फोंडेच्यान कृष्णा नायक.